या उद्घाटन सोहळ्याक आमचे मध्ये आमचे मेंबर सेक्रेटरी ॲडव्होकेट आमचे शंकर गांवकर असतात. त्याचप्रमाणे तुमकां ॲडव्होकेट म्हणजे खबर जाता ते लॉयर अशी. त्याचप्रमाणे आमचे फादर रोमियो, बाय सपना नायक, त्याचप्रमाणे बापोळे, बाकी सगळे आमचे सगळे जे इन्चार्ज प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आणि सगळे आमचे त्याचप्रमाणे सगळे कला अकादमीचे पदाधिकारी भावानी भयणानो. और आयज खरोच उमेदीचो दीस आणि जशें आमच्या मेंबर सेक्रेटरी सांगले त्या प्रमाणे आमचो फाउंडेशन डे म्हळ्यार कला अकादमीचो फाउंडेशन डे. फाउंडेशन डे कित्याक मनोवप ते त्यांनी सविस्तर सांगले आसा. म्हाका दिसता 90% म्हणजे भाशण त्यांनी कवर केल्लें आसा. म्हाका व्हडलो सुद्दां चड उलोवपाची गरज ना, पण सविस्तर जे कितें सांगपाक ते सगळें सांगलें आसा. आनी खऱ्या अर्थांनी जे आयज फाउंडेशन डे जावप काळाची गरज आसली. प्रत्येक गजाल आमी कसले बरें काम करता, बरी कामाची सुरवात करतात, त्या कामाचे तो वाडदिवस आसतलो किंवा कसलेंय कितें आसूं तेजे आमी वर्स मनयतात आनी त्या वर्सा भितर आमी तेंचें वर्णन करतात. म्हळ्यार वर्स कशें गेलें, कशे पद्दतीन जालें, तें खूब कितें आसता. तसोच कला अकादमी म्हळ्यार एक मोठी संस्था. आज कला अकादमी मोठी संस्था ही आमकां गोंयकारांक खबर आसाच, महाराष्ट्राक खबर आसाच, पूण दिल्ली सारकी भागांत गेली उपरांत सुद्दां कला अकादमीचो दर्जो कितलो मोठो आहा तो आमकां कळटा. पण आमी एनएससीचे डायरेक्टर जे नॅशनल स्कूल ड्रामाचे डायरेक्टरा कडेन बसले, तेंचे चित्तरंजन त्रिपाठी तेजेर बसले आमी अशेंच रिफ्रेशमेंट घेत आसता. जे गोंयचे आता गोंय म्हणजे एक ल्हानशें माणकुलें गोंय, ल्हान गोंय, महाराष्ट्राचे कंपेर करीत जाल्यार आमचो ल्हान जिल्लो जाल्यार सुद्दां महाराष्ट्रा भितर चर्चा जायना, महाराष्ट्रा बद्दल चर्चा जायना तितली चर्चा आमच्या गोंया बद्दल ते करतात. म्हणजे कला अकादमीचो दर्जो हो खूब मोठो आसा. ज्यो मागीर आमी आनी एक संस्थेक मेळ्ळे आमी संगीत नाटक अकॅडमी, ती आमची कोण डॉक्टर संध्या पुरेश, तिचे बद्दल आमी दुसरे दिसा तिका मेळ्ळे. ते दोन्ही कडेन मेळोन आमी आमकां कला अकादमी भितर ज्या ह्या संस्थेचो आधार घेवन आमी कला अकादमीक आनी जोड पावलांनी कशें कितें आयोजन करतले, कितें आमचे आमी कलाकारांक दितले, कितें आमी गोंयकारांक दितले, हाजेर खुबसो सकल हे जालो, विचार जालो. खंय तेंच्या तोंडांतल्यान तेंच जालें कला अकादमी बद्दल मोठे सारकें. कला अकादमी म्हणून उच्च संस्था, जे आज प्रत्येक ल्हान मोठी संस्था आसा त्याचो प्रत्येकाचो जे आदर्श म्हणून ते आमचे कला अकादमीन पळयतात. म्हणजे कला अकादमी कडेन आयकले कडेन आनी आमकां आयकूं येता खंय गेल्ले कडेन की कला अकादमी भितर कोणी केदो व्हडलो आर्टिस्ट जर हांगा परफॉर्म करता तेकाय हांगा परफॉर्म करता असो गर्व महसूस जाता की आपूण खंय केलें कला अकादमी दीनदयाळ म्हणजे हांगा दिनानंद मंगेशकराक हॉला भितर केलें की अशे पद्दतीन तांकां गर्व फील जाता. हो एक मोठो दर्जो आसा. आयज आमी गेल्या मुद्दाम उल्लेख करता गेल्या 28 वर्साच्या पॉलिटिकल कारकिर्दी भितर हांव अनेक फावटी कला अकादमी भितर कार्यक्रमाकय आसा, गेस्ट म्हणून आसा आनी प्रेक्षक म्हणून पळोवपाक आनीक फावटी येयी. आनी खास करून म्हाका आनीक खूब चर्चा आयकूं एक कला अकादमी बद्दल आमचे राणे साहेब आमी जेन्ना बरोबर आसतना तुमकां खबर आसतलें की आमचे पॉलिटिकल कारकिर्दी भितर खुबसो भाग हांवें तेंचे बरोबर रावल्लो आसा. 20 वर्सां हांव तेंचे बरोबर राजकारणांत रावल्लो आसा. आनी तेन्ना ते उल्लेख करी खूब फावटी मुख्यमंत्री आसतना खूब फावटी उल्लेख करी म्हाका मुख्यमंत्री म्हणलें जाल्यार चलता बरोबर कला अकादमीचो अध्यक्ष म्हणा म्हणून. तेन्ना ते कला अकादमीचो आनीक हें कळ्ळें की येदो व्हडलो मुख्यमंत्री जावन सुद्दां एक म्हणजे अध्यक्ष म्हणून आपल्याला म्हणपाक हें जाता. आयज जेन्ना हें अध्यक्षपद घेतले उपरांत आयज खरेंच प्रत्येक गजाली कडेन जर पळयले कडेन न्ही आयज कळून चुकता की कला अकादमी म्हळ्यार खूब मोठी संस्था आसा. आयज जशें आमच्या एमएसान म्हणले प्रमाणे भायरसान काही लोकांक खबर ना, कलाकार सोडून बाकीचे लोक आसतात तांकां दिसता कला अकादमी म्हळ्यार एक हॉल थिएटर 2-3 हॉलां आसात. रोहित भवन कशें आसा, राजीव कला मंदिर कशें आसा तशें म्हणजे हॉल न्ही. कला अकॅडमी म्हणजे वेगळेच आसा. अकॅडमी ती अकॅडमी भितर आमचे बाकी सगळे एक्टिविटी चलताच. पूण जशें मेन्शन जालें ते प्रमाणे आयज म्हाका सुद्दां खबर जाल्ली हांगा 600 भुरगीं हांगा शिकतात. हांगा वेस्टर्न आनी इंडियन म्युजिकाची इतली क्लासी आसात. जेन्ना पयल्या दिसा हांवें ताबो घेतलो तेन्ना हांवें मेंबर सेक्रेटरी आनी आमी सगळ्यांनी वचून पाहणी केली. आमी पयलीं खबर ना, उसली सायडीन आमी केन्ना पावल्याच ना. आमी एक डायरेक्ट हॉलांत वचप प्रोग्राम पळय वचप पयलीं. जेन्ना आयज जेन्ना हें केलें तेन्ना अनेक हांगा एक्टिविटी चलता. दुसरें आमकां कळोवन चुकलें की तेन्ना म्हाका सीएमान मेन्शन केल्लें पयलीं की तुका कला अकादमी भितर आनी कॉलेजी आसा म्हणून सेंट्रल आर्ट कॉलेज. ती हांवें रोखडेच ताबडतोब पळोवपाक गेलें हांव मेंबर सेक्रेटरी सगळे. थंय तेंच्यो काही समस्या आयकून घेतल्यो आनी अनेक गजाली म्हळ्यार कला अकादमी भितर खूब काही गजाली करूं शकता आमी.
खूप कितें करूं शकता. ज्यो गजाली ज्यो एक्टिविटीज चलप त्यो काही काळांतरान त्यो काही कारणां अनेक आसतली ज्यो काही कमी जाल्ल्यो आसा, बंद पडल्यो आसात, ह्यो परत खंय तरी चालू जावच्यो अशें आमी ठाम निर्णय धरलो आसा. मेंबर सेक्रेटरी आनी आई उलोवन हें ठरयिल्लें आसा की प्रत्येक जावपाक जाय. तशेंच सुद्दां आतां आमी मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां फायनान्शियल प्रोविजन करता आसतना न्यू फायनान्शियल इयराक तशीच आमी आंखणी केल्ली आसा. आतां आमची मिटींग एक जावपाची आसा जेणे करून आमी सगळीं जे आसा बाकीचे काम कितें आसा ते अपुरे आसा ते उरला ते कंप्लीट करप वेगळो भाग तेजे खातीर वेगळे पयशे आसा. पूण हे जे एक्टिविटीज चलप त्यो एक्टिविटी परत चालू उरच्यो सगळ्यो अशे पद्दतीन आमी प्रयत्न केल्लो आसा. आनी आमचे मुख्यमंत्री जे आसा ते पॉझिटिव्ह आसात. आमचे आर्ट अँड कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री आसात ते सपोर्टिव्ह आसात आनी मुख्यमंत्र्याचो सदींच सपोर्ट आमकां आसता. आज मेंबर सेक्रेटरी सुद्दां आमकां योगायोगान एक बरी लाभले आसात, अनुभवी आसात, काम करपी आसात, खुबशे सिनियर आसात आनी तेंचे कडसून म्हाका खुबशे इलेक्शन खुबशे तेंचे हे शिकपाकूय मेळ्ळे आसात आनी तेंचोय पॉझिटिव्ह हे आसा की कितें तरी करपा जाय, कितें तरी करप हें म्हत्वाचें. प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे इन्चार्जा कडेन हांव बसला तेंच्या आयकून घेतलें आसा. तेंची भितर तळमळ आसा की आमी कितें तरी करपा जाय. पूण हे सगळे जात ते जोड पावलान जावप आसता आनी ताकाच लागून फावंडेशन डे अत्यंत म्हत्वाचो आसता. आयचे आमी हांगाच बाकीचे प्रेक्षक आसात पूण आमचे स्थळांतर आमचे लोक आसात जे आमचो हांगाचे लोक आसात, कला स्टाफ आसात. प्रत्येकाक एक गर्व जाता आसतना ही आमची संस्था, आमचो फावंडेशन डे, आमचो आमी दीस मनयतात म्हणजे आमी बर्थडे मनयतात असो प्रकार हो. आनी आयज हे 1970 साकून आतां हे आमी 46 वर्सां जाली. एक पयलीं 50 मनयल्ले तेजे उपरांत फावंडेशन डे अशी परंपरा नासली. पूण जेन्ना मेंबर सेक्रेटरी म्हाका म्हणपा लागले आनी की अशें करुया आनी बरें तेंच्याय विचार पयलीं लक्षांत आयले. म्हाकाय ताबडतोब दिसलें की सारकें आहा तें की फावंडेशन डे करप अत्यंत गरजेचें आहा. फावंडेशन डे केले उपरांत अनेक गजाली जे कडेन आमचे चलता आतांच उल्लेख जालो आमचे इंडियन क्लासीस आसा, वेस्टर्न क्लासीस आसात, रेपरेटरी आसा, आर्ट थिएटर आर्ट कॉलेज आसा, हे सगळ्याचे जे कितें एक्टिविटी चलता ते थोडक्यात दाखोवपाक संदी मेळटा, परफॉर्मन्स दाखोवपाक संदी मेळटा, आमकां सगळ्या एकठांय रावन पळोवपाक संदी मेळटा. प्रत्येक आमचे सेल कितें काम करता, प्रत्येक कडेन कितें एक्टिविटी चलता ते एक प्लॅटफॉर्माचेर एकठांय येवन ते आमी सगळ्यांक बसून पळोवप हें म्हत्वाचें आसता. तातूंत भितर आमचे काही